काल आम्ही न्यूज डेली माध्यमांतल्यान हांगासर न्यूज केल्ली ती म्हटल्यारूच की हो जो राजस्थानी मॉल आसा हो राजस्थानी मॉल जो हांगासर घातलेलो त्या मॉला भितर जे आमचे स्वतंत्र सैनीक आसा ते स्वतंत्र सैनिकाची नांवां जी आसा ही लिपोवन दवरलेली आशिल्लीं आनी काल जेन्ना न्यूज डेलीन जेन्ना ही न्यूज जेन्ना हाडली आनी म्युनिसिपालिटी मुखार दवरली तेन्ना म्युनिसिपालिटीन आयज रोकडीच तेजेर कारवाय करून हे जे जो हे उबारलेलो हांगासर मॉल उबारलेलो तो मॉलाचेर रोकडीच जो CEO आसा फोंडेचो तशेंच CPS हाणें रोकडीच कारवाय करून हो जो मॉल आसा हो आयज रोकडोच बंद केल्लो आसा। आज हांगासर तुमी जे क्रांती मैदानाचेर जी कारवाय केल्ली आसा सो ही कशा पद्दतीची कारवाय आशिल्ली? काल आमकां राती कडेन CIO ऑफिसरान फोन केलो की डेली न्यूजाचेर हांगसर हें येयलां म्हणून ती व्हायरल व्हिडिओ व्हायरल जाला म्हणून की तें बुरशेपणां जाल्लें म्हणून कळ्ळें। हरशीं आमी काल हांगसर येयल्ले सांजचे आमकां तितलें हें रातचें तेंच्यांनी कितें केलें रातचें रांदपाचें तेंच्यांनी थोडी मेजां लायिल्ली आशिल्ली सो सकाळीं कळ्ळें म्हणटकीर आमकां चीफ ऑफिसरान सांगलें म्हणजे आमी सकाळीं 6 सुमार आमगे सगळे म्युनिसिपालिटीचे सगळे स्टाफ आमी हांगसर सगळे आमचे सगळे हजर रावन तांकां सगळी बुरशेपण जी आशिल्ली आमचे वर्कर सगळ्यांनी सगळे मेजां बीन ते सगळे ताडपत्री बीन सगळ्यो काडून उडयल्यो जी बुरशेपणां आशिल्ली पळय आनी ते ताडपत्री बीन लिपयल्ले पळय सगळीं तेंच्यांनी ते खांबे सगळे लिपयले आशिल्ले ते सगळे काडून उडयले आनी आतां सगळें आतां आमकां चीफ ऑफिसरान सांगलां की सगळें बंद कर म्हण तेंगे स्टॉल बीन सगळे सो आमी ते सगळे निवळ बीन सकाळीं केलें पण आतां तेंच्यांनी आमच्या ऑर्डरी प्रमाणे आमी सगळें तें आतां बंद करून उडयलें। परमिशन कितली दिसां खातीर घेतलेली? परमिशन तेंच्यांनी एक 8 दिसां खातीर घेतलेलें 8 दिसां खातीर घेता। केन्ना काल तेंच्यांनी घातलेलें? हय कालच्यान सुरू तेंगेलां। आतां कितें वायोलेशन केलें? आतां वायोलेशन म्हणजे सेम बुरशेपणां आनी ते खरें म्हणल्यार ते स्वातंत्र्य दिसपा आशिल्ले ते तेंच्यांनी ताडपत्री पूण ते आमी सकाळीं येवन सगळे काडले। आमचे नदरेन काल भितर आशिल्ले ते रातचे तेंच्यांनी रांदपा जाय म्हणून कितें तरी ताडपत्री कवर केल्ली तेंच्यांनी सो आमी ते सकाळीं येवन सगळे निवळ केले। आमी आसा फोंडेच्या क्रांती मैदानाचेर आनी आमी फाटल्यान पळोवपाक शकता की हांगासर एक सेल पडलेलो राजस्थानी आनी खंय तरी तेंच्यांनी जे आमचे स्वतंत्र सैनीक जे आसा हांची नांवां थंय पाटयेर आशिल्लीं ती नांवां खंय तरी कापेतींनी बंद करून धापून दवरलेलीं आनी थंय रांदप चालू आशिल्लें जेवण करप चालू आसलें म्हणजे खंय तरी एके तरेची बुरशापणां भितरले सायडीन आमकां दिश्टी पडटाली। जेन्ना आमकां एक व्हिडिओ आयलो एक स्वतंत्र सैनिकाच्या चेड्यान एक आमकां जेन्ना व्हिडिओ धाडलो न्यूज डेली तेन्ना आमी ताबडतोब हांगा येवन हांगा कितें परिस्थिती आसा ही जेन्ना आमी पळयली तेन्ना आमी हांगासरले येवन एक न्यूज केली आनी ती न्यूज CEO मेरेन पावली। CEOन रोखडीच तेचेर कारवाय घेवन जे मागीर तो चेअरपर्सन आसूं हाणें रोखडीच कारवाय घेवन हांगासरले जे जो मॉल आशिल्लो हो जो घातलेलो हांगा ठाकून बसलेले वो हांगासर येवन तेंचेर कारवाय करून आयज हो खंय तरी बंद केल्लो आसा। न्यूज डेली खातीर फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक। क्रांती मैदानाचो काल एक इशू हायलायट केल्लो आमी न्यूज डेलीच्या माध्यमांतल्यान कारण आमचे कडेन तशी एक इन्फॉर्मेशन आयिल्ली म्हणून सो थंय थोडी बुरशापणां केल्लीं रांदप थंय जातालें प्लस जे आमचे स्वतंत्र सैनीक आसा तांचे जे थंय नांवां मारलेलीं आसा तिवूय खंय तरी कापेलींनी धापून दवरलेलीं सो आयज तुमी तेजेर कारवाय केल्ली आसात म्हणजे कशें कितें तांकां कंडिशन आसता? ना कंडिशन्स आसता आमी पळय तांकां टर्म्स एंड कंडिशनान दिल्ले आसतात ओके मागीर आतां जर तुमी जेन्ना हायलायट केलो इशू तेन्ना आतां कळोन येयलो की तें मिसयूज जावपाक लागला म्हणून सो आतां परमिशन मागलें तेजें 15 दिसाची आतां 3rd डे आसलेलो काल तो हायलायट जालो इमिजिएटली क्लोज केला आनी सगळें क्लियर केलां आतां क्रांती मैदान ओके म्हणजे काडलें हय। सो एक्चुअली तुमचे हें कितें आसता टर्म्स एंड कंडिशन जेन्ना दिता तेन्ना? टर्म्स एंड कंडिशन्स आमचे 10-12 पॉयंट्स आसता तितून गार्बेजाचे आसता वेस्ट कलेक्शन्स आसता डेली
आनी थोडे तांकां कंडिशन दिल्ले आसतात म्हणजे मिसयूज करपा जायना बिकॉज आमी ग्रावंड एक पर्पजाक दितात आतां जसो दिवाळीक दिल्लो चवथीक टायमार दितात इव्हेंट्स ओके सो तांकां आतां तेंचे जे परमिशन काडले सगळे क्लियर केला ओके आनी तांकां शिफ्ट जाय म्हणलं दुसरे कडेन तांकां जर जागो आसा जाल्यार बट क्रांती मैदान खाली कर म्हणलें ओके एक तो आम्ही न्यूज डेलीच्या माध्यमांतल्यान इशू हायलायट केल्लो क्रांती मैदानाचो आनी आयज तेजेर तुमी रोखडेच एक्शन घेतलेली आसा सीओन जावं तुमी मेळून सो कशें कितें आशिल्लें तें पळय क्रांती मैदान जें आसा तें आमचें एक स्वातंत्र्य सैनिकाचें एक प्रेरणास्थान म्हणटा तशें आनी थंय एक सेल जावं एक्झिबिशन कितें पळय जाता न्ही हें आमकां सीओक आनी म्हाका जें तो कोण तरी पळय आयल्लो कोण तरी हें घालपाक राजस्थानी कोण तरी आयल्लो तो सो ताका आमी पळय हांवें ताका आपोवन हाडलो हांगसर सांगलेलें पळय थंय तूं करता पूण बरें निवळ कितें तरी लोकांक लागून म्हणजे लोकांक लागून एक आमकां थंय म्हणजे बरें हें कर कितें तरी बुरशेपण जावपा जायना अशें म्हणून ताका सांगलेलें तरी आसतना तें काल तुमी जेन्ना ते हेजेर काल तुवें जेन्ना ती न्यूज केली तेन्ना पळोवन तें भयंकर वायट दिसलें जेन्ना चीफ ऑफिसर आनी म्हाजे मदीं डिस्कशन आमी ताबडतोब तेजेर एक्शन घेवन तें आयचे आज आमी तांकां काडपाक लायलें कित्याक असलें बुरशेपण आनी असलें कित्याक लोक सांजचे वेळार जे आमचे सिनियर सिटीजन्स बी आसा न्ही ते मातशें तें चलपाक बी येता वॉक करपाक येता आनी हें पळय ताणें कितें केलें तें कोण ते कॉन्ट्रेक्टरान कोण तो आमचो राजस्थानी कितें घातलें तें आमकां तें आवडना ताबडतोब चीफ ऑफिसरान तेजेर एक्शन घेवन बेगीचे बेगीन तें काडपाक लायलें तेजें थँक्यू